21 जुलय 2025 लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली गोंय पावसाळे अधिवेशन आयच्यान सुरवात. सो आमी सगळे जाण मेळोन आमचे जे 7 ऑपोजिशन MLAs आहा तांकां ऑल the best म्हणया, सो that तांकां भितर परफॉर्म करपाक मातशें मोटिवेट करया आमी. आनी इश्टानो, ह्या गरजेचे हांव ही संदी घेता आमचे 7 ऑपोजिशन MLAंक मॅसेज कन्वे करपाक, विशीस कन्वे करपाक, सांगपाक की तुमी फक्त थंयसर भितर एसेंब्ली हावजान ज्या जाग्याचेर आमी कोण भितर वचोन उलोवंक शकना ते तुमची प्रिविलेज, थंय भितर वचोन जाता तितले एफर्ट्स घाला, perform very well, effectively expose करा ह्या गव्हर्मेंटाक, वर्क एज अ टीम. कित्याक तर तुमी थंयसर स्वताक रेप्रेजेंट करना, नायदर तुमच्या पार्टेक रेप्रेजेंट करता. तुमी थंय लक्षान आसचें, तुमी थंयसर गोंयचे 60 ते 65 60 to 65% of the people गोंयच्या लोकांक तुमी थंय रेप्रेजेंट करता, ज्यांच्यांनी BJP नाका म्हटलेली. आनी ही डबल सरकार, डबल इंजीन सरकार आतां ज्या स्पिडान गोंयकारांक सगळ्यांक ते 60-65% प्लस 35-40% ज्यांच्यांनी तांकां मतां घातलेली पळय, तांकां सगळ्यांक घेवन डबल इंजिनाच्या स्पिडान फोंडान व्हरोन घालपाक सोदतात. तांकां आतां ह्या 7 आमचे ऑपोजिशन MLA आहा तेंचें काम तें तांकां एक्सपोज करचें, तांकां धारेर धरचें आनी तेंचे कडेन थंय युद्ध मांडचें. तो तुमचो कुरुक्षेत्र आतां. सो लक्षान आसचें, परफॉर्म वेल. आनी you know आमी ऑलमोस्ट 7 जाणां कडेन इन टच आसा. We are at your stand by. तुमकां जर कितें मदत लागता, कितें एसिस्टन्स लागता, we are happy to help, we are happy to assist. We are, you know, we are just a call away. कितें जाय जाय आमचे कडल्यान मदत, assistance, just give a call. But perform as a team, perform effectively, expose this double engine government who are largely into destruction of Goa, welfare of Goans, nature, environment and entirely corrupt government. Expose them. All the best. देव बरें करूं.